देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्र आत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. सर पदवेदारा बापा, तुझे एकल्याच पुता जेजू क्रिस्त मारी पाद बापाची वळख तुवें म्हाका आनी ह्या तुज्या भुरग्यांक तुवें दिल्ल्या खातीर सर्वेस्परा हांव तुका काळजांत अर्गां दितां. वय बापा, परत एक दीस तुवें आमकां दिलाय. तुज्या पांयां रावून तुजें उतर आयकून जिवीत आपणावंक, तुज्या वाटेन चलोवंक, तुज्या उजवाडांत जियोंक सोम्या आज तुवें आमकां फोव केलाय. ह्या पासो सोम्या आमी तुका अर्गां दिता. वय सर्वेस्परा, आमी आयल्या तुज्या पांयां ताळा. जायते कश्ट घेवन, जायती वावट घेवन, निराश जावन, कंगाल जावन सोम्या तुज्या पांयां ताळा आमी आयल्या. आमचो बरवसो तुजेर सोम्या. जी कोणें बरवसो म्हजेर दवरला म्हणटा जेजू, तुमी खाली हातांत पाटी वेचेनात म्हूण तुवें सांगलाय सोम्या. ह्या बरवशार आमी ज्या बरवशान तुज्या पांयां ताळा आमी आयल्या. वय सोम्या, ह्या पासो तुका अर्गां दिता. मोगळा सोम्या, जायतो लोक आज काळोखांत आसा, जायतो लोक घरांनी पडोन आसा, निराश जावन आसा. पूण सोम्या, आमकां तुजें उतर आयकोंक आयिल्लें आमकां तुज्या पांयां ताळा सुरक्षीत तुवें दवरलाय. कसरीत खंत बेजाराय ना. आमचे घरचीं खंय आसात, आमच्या कुटुंबाची खंय आसात, आमची भुरगीं कितें करतात म्हणलें खंयच्याच चिंताप जावं, खंयचीच खंत भिरांत आमकां ना. कित्याक आमी चर पदवेदारा देवाच्या पांयां तळा आसा. ह्या पासो सोम्या आमी तुका अर्गां दिता. वय सोम्या, जेन्ना तुजें उतर आमी आयकता आमी सुरक्षीत आसा. हेच खातीर सोम्या हें जिवीत तुवें आमकां दिलाय. तुज्या खातीर, तुज्या राजा खातीर झुजोंक सोम्या आज तुवें आमकां आयती केल्याय. आज आमी संवसाराच्या कोणशां पडून आशिल्ल्या तरी आज सोम्या तुजें उतर आयकोन आमी धैर्यादीक जाल्या. कित्याक तुज्या राजा खातीर आमी झुजोन एक दीस तें राज आमी आपणावच्या खातीर तेंचो राज सोम्या आमकां तुजें उतर दिता. तें उतर आमी आयकोंक वता आसतना आमचें काळीज, मन, आमची कूड, आत्मा सगळो तूं नितळ कर. ह्या हॉलाच्या उजव्या दाव्या मुखल्या फाटल्यान कसलीच अडखळ नासतना सोम्या तुजें उतर आयकोंक आमकां तूं फावो कर. तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मा मजतदार पाराकलीत परत आम्हा सर्वांचेर धाड. कशें मोरी माय तुज्या पांयां तळा कालतेपणान बसून तुजें उतर आयकली. देवदूत, आंज पडवे, आमचे मलगडे पुर्वज तुजें उतर आयकोन जिवीत जडलें. ह्या संवसारांतच तांणी सर्गीचें राज आपणायलें. तांची देख आमी घेवन आमी एक दीस सर्गीच्या राजांत न्हय, एक दीस बगार ह्या घडयेंत हांवून आमी सर्गीच्या राजाक आयती करूंक तूं आमकां फावो कर. हें मागणें करता बापा तुजे क्लास पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. सोडयतलो म्हूण आमकां आमच्या दुस्मनांतावन आनी फावो करतलो आमकां बियाविणे ताची सेवा करूंक. फावो करतलो आमकां बियाविणे ताची सेवा करूंक आनी सोम्याची सेवा करूंक बेबिरें नासतना बें सांडून धैर्यादीक जावन जेजूच्या पांयां तळा आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो. भिरांत आसा की? प्रेज द लॉर्ड. थोड्यांक भिरांत आसा न्ही. कुडीन अस्कत आशिल्ल्यांक भिरांत ना, कुडीन दिल्ली घटाय आशिल्ल्यांक इल्ली भिरांत आसा. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, ही भिरांत आमकां आमचे तावन ती भिरांत वसचे तर आमी जेजूचें उतर मात आयकूंक जाय. जेजूचें उतर आयकल्ल्या वेळार आमची भिरांत पयस वता. कित्याक म्हजी भिरांत कोणें काडली? परत परत सांगता. कित्याक म्हळ्यार ती घडी, तो वेळ एक वेळ आसा न्ही तुज्या जिवितांत परतोवंक. आमकां जायते फावटी फादर जेरीन सांगलां ताच्या जिवितांत एक परतवणी आयिल्ली न्ही आनी ती स्विकार केली. तशेंच म्हज्या जिवितांत एक परतवणी. पयले फावटी ट्रिनिटी घरांत येवन बसता आसतना एक थाळो म्हाका आयकलो, उठ. कोणेंय म्हाका आपोवना, सगळीं म्हाका पळोवंक पडली आनी हांव लजेलो आनी बसलो. पूण त्याच वेळार दुसरे फावटी मोगाच्या भावा भयणीनो कोणाक अर्घा दिवंक आसा उबे रावा म्हणलो ताळो पाद्राबान हांगा थंयसान सांगता आसतना साटक करून उबे रावलो. आनी त्या दीस उबे रावलो, ह्या घडये मुसर उबे रावलो आसा. पूण तुमी चिंतनाक वनी दवरांगी बसोवनांगी म्हण तशें न्ही. पूण जेजू मुखार खंयच्याय वेळार हांव उबे रावंक तयार आसा. भिरांत म्हाका
ना. कित्याक भिरांत ना? मोगाच्या भावा भयणीनो, तुम्ही झगडें जाल्लें, या लढाई जाल्ली, या अशें झूज जाल्लें खंय पळयलां गी? सगळ्यांनी पळोवना तान तरी थोड्यांनी तरी पळयलां. कित्याक आमच्या ल्हानपणार एंत आशिल्लें, तुमच्या म्हणच्या म्हज्या ल्हानपणार म्हज्या दोळ्या मुखार एंत आशिल्लें झगडें, लढाई, मारामारी, दांडे, कोयत्यो, सुरयो. भाऊ आंदोलन सांगलें तुमी आयकलां न्ही गी? हांवें हें पळयलां आनी हांवें हें केलां. काल पाद्र्यान बरो एक दाखलोय दिला, आज धैर्यान सांगूंक. कित्याक आमी कोणी संपूर्ण न्हय, आमी हर एकली पातकी. जेजून पातक्यांक मात आपयला, एक उडास दवरा. जेजून पातक्यांक आपयल्ले. जर तर आमकां हांगासर पातकी म्हणून आमकां आपयलां तर आमी निजायकी भागीमोगाच्या भावा भयणीनो. आनी अशें हें झगडें जाता आसतना कोणा खातीर आमी झगडटाले? हांव ह्या संवसार कोणा खातीर झगडटा? एकामेका खातीर न्ही गी? भाव भावा खातीर, या बापय पुता खातीर, या आवय धुवे खातीर, या एक गांव आनी एका गांवा खातीर, एक राष्ट्र आनी एका राष्ट्रा खातीर. अशें झुजता आसतना आमी कितें हाण घेता? घरांत कितें आसता? आतां म्हजें सांगता तुमकां, तुमी सांगचें नाका. म्हाका आनी म्हज्या भावाक लढाई जाता आसतना, या म्हज्या भावाक, म्हाका आनी म्हज्या बापायक लढाई जाता आसतना घराच्या मुखार हांवें शिकोवणें सांगलां तुमकां, उडासा सोंग पुरो आयकल्ल्यानी. लांकडाचे कुडके आशिल्ले, लांकुडको तसो मोस आशिल्लो, सुरयो आशिल्ल्यो, कोयती आशिल्लो, आदाळ आशिल्लो, हें सगळें खाण गेलां मोगाच्या भावा भयणीनो. पूण हातूं कितें जाता? अशें झुजिल्ल्या वरवीं आमकां कितें जाता? संतोश जाता न्ही? थोड्यांक संतोश जाता खंय? हा वय, थोड्यांक भारी संतोश जाता. एकल्या घराक, एका घराक उजो भेटतना आनी एका घरचीं हांसतात, वय न्ही गी? जायतीं आसा तशीं. पूण मोगाच्या भावा भयणीन अशें केल्ल्यान आमकां लुकसाण जाता. अशें केल्ल्यान आमकां लुकसाण जाता, कश्ट येतात, नश्ट येता, आनी आमकां आमी निराश जाता, देदेस्पर जाता. हांव पूण त्या दाळा आमकां आमी संवसारांत जियेवन आसता आसतना अशें घडटा. कित्याक आमी हेंचकर नाशिल्ले. हांव पूण आज एक झूज हांवें आनी तुवें झुजोंक आसा. संवसारांत आमी झुजलां आमच्या खातीर, पूण हांगासर पवित्र आत्म्याचें एक झूज आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. हें झूज हांवें आनी तुवें धैर्यान झुजोंक आज जेजून आमकां आपण दिलां. निजायकी सोम्या खातीर झुजोंक. जेन्ना आनी हो मनीस सोम्या खातीर झुजो तर कसलो मनीस जाय? आमी आयकूया देवाचें उतर. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र आवस्वर्धा वळू 30 आनी 9. हिब्रू चॅप्टर 10:39 वाच. पूण तुमी पाटीसन नास जातल्या भितरली न्हय. हा, कित्याक म्हळ्यार पूण तुमी हांगा आशिल्ली आमी नास जातल्या तसली न्हय. बगार भावार्थ आसून आत्म्याचे तारण जोड घेतिल्ल्या मदली. हा, भावार्थ आसून आत्म्याचे तारण जोड घेतले तसली. भावार्थ जर तर तुका आसा, भावार्थ कोणाचेर? जेजूचेर. आनी जेजूचेर भावार्थ तुका तुवें दवरता आसतना तुका तारण मेळटा. जर तर आमकां तारण मेळत जाय, आमी कितेंय दुसरी करची गरज ना. केवळ आमचो भावार्थ म्हणजे म्हजो भावार्थ म्हज्या जेजूचेर. आनी कोण जेजूचेर भावार्थ दवरता तो मनीस ह्या संवसाराच्या झगड्यांक जावं, लढायक जावं, ह्या झुजाक जावं मेतेर जायना. आनी तसलो खंयच्या झुजाक मेतेर जाता जाणात गी? आयकूया आमी गणन पुस्तक आवस्वर 30 आनी 1. गणन पुस्तक अध्याय 30 आनी 1 ओळ 3 वाच. देखून मोयजे लोकांक सांगले. मोयजे लोकांक सांगता, कित्याक मिदियाना विरोध तुवें सर्वेस्परा खातीर झुजोंक जाय. वाच.
देखून मोइजेन लोकांक सांगले देखून मोइजे लोकांक सांगता मिदियाना विरोध मिद्याना विरोध सर्वेस्पराचे झूज चलोवचे खातीर सर्वेस्पराचे झूज चलोवच्या खातीर तुमचे मदल्या तोड्यांनी हात्यारां घेवंक जाय तुमच्या मदल्या तोड्यांनी हात्यारां घेवंक जाय म्हणून सर्वेस्पर सांगता मोइजे मुखांतर तुवें आनी हांवें हात्यारां घेवंक जाय आमी संवसारांत आसतना कसले हात्यार आमी घेतलां एक घडी चिंतून पळया हांवें म्हज्या संवसाराच्या जिवितांत कसले हात्यार घातिल्ले कोयती मोस आनी लांकूड सोंटे म्हणयेत पूण सर्वेस्परांतय आत्म्यांतय तुवें झुजतना तुवें हात्यार घेवंक जाय कसले हात्यार एफेसकारांक बरयल्लें पत्र आवास्वर 6 ओळ 12 वास एफेसकारांक बरयल्लें पत्र आवास्वर 6 ओळ 12 कसले हात्यार आमी सोम्या खातीर झुजता आसतना घेवंक जाय आमचे झूज फकत मनशा विरोध न्हय आमचे झूज फकत मनशा विरोध न्हय अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या आणि अधिपती विरोध अनकारी संसाराच्या राजत्वा आणि प्रभुत्वा विरोध पळय आनी असाले झुजू असाल्या झुजाक हात्यार आसा मोगाच्या भावा भयणीनो परत वास आमचे झूज फकत मनशा विरोध न्हय अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या आणि अधिपती विरोध अधिपती विरोध आमी एक झूज सोलोवन आसा आमचे हे झूज सोलोवन आसा आनी ह्या झुजांत हांवें आनी तुवें जिखजे तर हात्यार कसले तातूंत 17वी ओळ वास बाचावेचे देणे बाचावेचे देणे तुका बाचावी जाय तर बाचावेचे देणे तुमचे शिरस्त्राण म्हूण घेया तुमचे शिरस्त्राण म्हूण घेया पवित्र आत्मो दिता तें देणे म्हणजे देवाचे उतर जावं दी जावं तुमची तलवार जाव तुमची तलवार आज मगाच्या भावा भयणीनो हे देवाचे उतर खण घेवन आमी झुजोन आसाव हर एकल्यानी आमी देवाचे उतर खण घेवन झुजोंक जाय हर एका मनशान देवाचे उतर म्हणजे जेजू खण घेवन चलोवंक जाय हर एका जाग्यार जेजूक प्रगट करूंक जाय जेजूचे उतर खण घेवन तुवें आनी हांवें हर एकल्यानी ह्या झुजाक भागीदार जावंक जाय देवाचे उतर जावं तुजी तलवार आनी ह्या फुडा मोगाच्या भावा भयणीनो जेन्ना तूं आनी हांव सोम्या सोताळो आयकता तर आमी संवसारान काणगेल्ली हात्यारां सोडता आनी जेजून सांगलें हें तलवार जेजूचें उतर मोगाच्या भावा भयणीनो आज जेजूचें उतर काण घेवन चलचें हें भाग आमकां मेळ्ळां ह्या झुजांत आमी आसाव तातूंत 13वी ओळ वास देखून तुम्ही देवाचे कवच नेसज तुम्ही देवाचे कवच नेसज तवळ वाईट असो तो दीस उदेल्ल्या वेळार दुस्मानांक मुखार रावोंक तुम्ही सकतले कोण मोगाच्या भावा भयणीनो आमचो दुस्मान मनीस गी मनीस चिंता मनीस दुस्मान आमकां मनीस दुस्मान न्हय आमचो दुस्मान आसा हे कितें म्हणजे तुका आनी म्हाका दिल्लें जिवीत नाश करचलो एकलो आसा ताका आमचे तावन धांवडावंक जाय ताका पयस करूंक जाय हो जावन आसा दुस्मान आनी ह्या दुस्मानाक केवल देवाचे उतर मात्र तुका आनी म्हाका त्या दुस्मानाक पयस धांवडावंक शकता केवल देवाचे उतर आनी हे झूज निरंतरी झूज आसा मोगाच्या भावा भयणीनो निरंतरी झूज आसा देवाच्या भुरग्यांक आनी देवसाराच्या भुरग्यांक निरंतर झूज चलतेत आसा हे झूज संवसार अखेर जाता म्हणसर चलतले पूण ह्या संवसारांत तुवें आनी हांवें जियेत आसतना ह्या देवसाराचेर जैत व्हरूंक आमकां शकतले केवल देवाचे उतर तुजी खंयचीय दुसरी हात्यारां जावची नात आत्मीक झुजाक केवल देवाचे उतर आनी ह्या आत्मीक झुजांत सर्वेस्पर देव तुजे ते सवे म्हजे ते सवे आसा तर आमकां भिरांत आसना
अशेंच एक झूज झुजता पळयत पुस्तकांत आसा. सामुएलाचें पयलें पुस्तक आवास्वर 17 वळ 40. पळया थंयसर दावीद भुरगो ल्हान मोठो आणि दावीद या फिलिस्त्या विरोध म्हणजे गोलियता विरोध झुजोंक बाई सरता. कसो बाई सरता खंय मेळटा ताका धैर्य कसले हात्यार तो घेवन येता मोगाच्या भावा भयणीनो. ताच्या कडेन कितें आसा पूण या फिलिस्त्या कडेन सगळे फौज आसा हात्यार आसा. तरी की वो दावीद भियेना. तो जाण आसा म्हजे सवे सर्वेस्पोर देव आसा. आज आमचे सवे म्हजे सवे तुझे सवे हर एकल्या सवे जेजू आसा तर आमकां भिरांत ना या दुस्मना विरोध झुजोंक. ताणे आपलो दांडो हातान घेतलो. पळया नेंगी आमी आयकला नेंगी दाविदान एक दांडो हातान घेतलो. वळांतले सुळसुळीत 5 फातर विंचले 5 फातर ताणें विंतले आणि ते आपल्या गोवळ्याच्या पोत्यान घाले. पोत्यांत घाले. उपरांत हातान एक गोफीण घेवन तो फिलिस्तियाशी गेलो. पळया नेंगी एक गोफीण घेवन तो फिलिस्तियाशी गेलो. तातूंत 40 आनी 3 वास. आतां दावीद फिलिस्तियाशी येता आसतना फिलिस्ती कितें वगत रावता गी. आतां फिलिस्ती कितें म्हणटा पळया दाविदाक. फिलिस्तियान दाविदाक म्हळें दाविदाक म्हळें एक दांडो घेवन एक दांडो घेवन येदीशी बरी बारीक एक बडी घेवन म्हणल्यार बरी तूं म्हजे सरशी आयलाय. एक दांडो घेवन तुवें म्हजेशी येवंक हांव कितें एक सुणेवे. पळया न्ही एक सुणेवे म्हणी सरता. आणि ताणें आपल्या देवाचें नांव काडून पळया न्ही दाविदान कितें केलें कसलें हात्यार घेतलें देवाचें नांव घेतलें. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो हांगासर आमी जेजूचें नांव घेत आसतना आमकां धैर्य जेजूचें नांव घेत आसतना कोणूच तुज्या मुखार रावोंक शकना. ह्या जेजूच्या नांवांत इतली पदवी आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. कोणें हें देवाचें उतर आयकलां ती मात्र जाणात. जेजू जेजू म्हणटात हांकां कितें जाता म्हणटा मनीस संवसाराचो न्ही ते जाणात गी. येदे व्हडल्या गोलियता मुखार येदोसो भुरगो दावीद उबे रावता आनी कशें रावता सर्वेस्पराचें नांव घेवन तो उबे रावता. परत वाचती वळू. फिलिस्तियान दाविदाक म्हळें एक दांडो घेवन तुवें म्हजेशी येवंक हांव कितें एक सुणेवे. आणि ताणें आपल्या देवाचें नांव काडून दाविदाचेर शिराप घालो. आनी ताका म्हळें ये म्हजेशी आनी हांव तुजें मांस आकाशाच्या सुकण्यांक आनी रानवट मनजातींक खावंक दिता. पळया न्ही कोण फिलिस्ती म्हणटा तुजें मांस सुकण्यांक खावंक दिता. आतां दावीद कितें वगत रावता गी. दावीद जाणा तूं म्हाका सांगताय न्ही पळय म्हजो सर्वेस्पर देव तुवें सांगलें उतार तुकाच फाटीं दितलो. 40 आनी 5 आनी 40 आनी 6 वास. दाविदान ताका जाप दिली. दावीद जाप दिता तूं म्हजेशी तलवार भालो आनी बर्ची घेवन आयलाय. सगळे हात्यार घेवन तूं म्हजेशी आयलाय. हांव एक सुरो आनी तुजे सांगाता सगळे फौज आसा आनी हांव एक सुरो तुज्या तशी आयला आनी तूं एक सुरो आसल्या म्हजे सरशी आयलाय. पूण हांव तुजेशी दळबरांच्या सर्वेस्पराच्या नांवान आयला. पळया न्ही आज आमी कोणाच्या नांवान आयल्या. जेन्ना तूं आनी हांव जेजूच्या नांवान येता जेजू सांगाता रावता जेजूच्या मोगान जियेता जेजूच्या उस्क्यार आमी खेळटा जेजूच्या उस्क्यार आमी न्हिदता. मोगाच्या भावा भयणीनो ह्या दुस्मनाक तुज्या मुखार येवंक शकचो ना. आमी धैर्यादीक जातेले आमी बळादीक जातेले बे म्हणलें आसचें ना. आनी इस्रायलाच्या फौजांचो देव तो आनी तुवें ताका सवाल घालाय. आनी तुवें सवाल घालाय. कोणाक तुवें सवाल घालाय. दावीद कोणाक काडून गेल्लो. जर आमी जेजू काणयोन आमी येता तर कोणी जर तुका सवाल घालता तर तें सवाल कोणाक जेजूक सरपंच देवाक तें सवाल मोगाच्या भावा भयणीन आमी भिवची गरज आसा गी. देवाचें उतर म्हळ्यार ह्या प्रमाणे तलवार जावन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो.
देवाच्या उतराक कोणी विरोध वचोंक सगोंक साध्य ना. आणि देवाच्या उतरा विरोध केल्यार जाणात अंत म्हूण येत, म्हणजे अंत तसो. तांतू 40 आणि 9 50 वास, 40 आणि 9 आणि 50 49 50 वास. ताणे आपल्या पोत्यान हात घालो. पळ्यानी फिलिस्ती मुखार आयलो. आता वाद विवाद जाता. आता कितें करता पळ्या दावीद? एक फातर भायर काढलो. एक फातर भायर काढलो आणि तो आपले गोफिणेन घालून एक गोपिणेन घालो. फिलिस्त्याच्या कपालार मारलो. फिलिस्तीच्या खोपालार मारलो. फातर ताच्या कपालांत रोंबलो. फातर ताच्या खोपालांत रोंबलो. आणि तो ओमतोच धरणीर शेवटालो. आणि तो ओमतोच धरणीर शेवटलो. पळ्यानी एक पात्रान फिलिस्तियाक म्हणजे गोलियाताक धरणीर शेवटिलो. हे साध्य जालें कशें मोगाच्या भावा भयणीनो? दावीद सर्वेस्पराच्या उतरा प्रमाणे जियेलो आणि सर्वेस्पराचे उतर ताणें स्वीकार केलें. सर्वेस्परा काण घेवन तो गेलो. केवळ जेजू काण घेवन तूं वेताय, जेजू सांगता तूं आसाय तर तुजें जिवीत सुरक्षीत मोगाच्या भावा भयणीनो, सुरक्षीत. दावीद ने गोलियत को गोपन से मारा. दावीद ने गोलियत को गोपन से मारा. घुमा घुमा के मारा. घुमा घुमा के मारा. घुमा घुमा के मारा. घुमा घुमा के मारा. एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं. एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं. नदी से उठाकर एक पत्थर से मारा. नदी से उठाकर एक पत्थर से मारा. घुमा घुमा के मारा. घुमा घुमा के मारा. घुमा घुमा के मारा. घुमा घुमा के मारा. मेलोगी ना तर मोगाच्या भावा भयणीनो सर्वेस्परा काण घेवन जेजू काण घेवन तूं आनी आमी चलता तर येंच जातले. तुज्या दुस्मानांचो पाडाव जातलो. त्या देवसाराचो पाडाव जातलो. के दीस ताची तकली वयर येवची ना, तुजी तकली वयर जातली. कित्याक सर पदवेदारा देवाक काण घेवन तूं चलणो जाय. आणि अशेंच मोगाच्या भावा भयणीनो, कित्याक किर्तनांत दावीद राय बरोवन सांगता 18 अध्याय वळू 30 आणि 57 40 म्हणसर वास. कीर्तन 18 अध्याय वळू 30 आणि 57 40 म्हणसर. हांव म्हज्या दुस्मानांची पाट धरून गेलो. पळय जेन्ना दावीद दुस्मानाची त्या फिलिस्त्याची फाट धरून गेलो आणि हांवें तांचो नाश केलो. आणि हांवें तांचो नाश केलो. तांचो संहार केल्या शिवाय हांव परतलो ना. पळ्यानी ताचो संहार केल्या शिवाय दावीद फाटी येवना. जेन्ना मोगाच्या भावा भयणो हे झूज आमी झुजोंक वता आसतना आमी फाटी परतोंक ना, जैत घेवन आमी येवंक जाय. म्हणजे मनशा विरोध झूज न्हय, कोणा विरोध झूज? अनकारी आशिल्ल्या त्या देवसारा विरोध. आणि मुखारे हांवें तांकां धरणीर आपटिले. पळ्यानी धरणीर आपटिले आणि ते उठले नात. ते उठले नात. म्हज्या पांयां ते पडले. म्हज्या पांयां तळा ते पडले. झुजाक तुवें म्हाका सक्तेसो कमरबंद बांदलो. पळ्यानी ह्या झुजांत कोण तुका आदार दिता? कोण तुझे कमर घट करता? कोण तुझे पाय घट करता? कोण तुझी कूड घट करता? झुजोंक तुका बोळ कोण दिता? त्या गोपिणेंत ती गुंडायताना ते बोळ खंयतान आयलें दाविदाक? दाविदाचें बोळ घे. सर्वेस्परान दिलें तें बोळ. एक पिक्चरान खादर खानान ताका सुगोत्तू ना कितलें बोळ आसा म्हूण तो भियोन गेल्लो. ताणें एक चूर अशें मारलें, तो कितले एका महिला बसून पडलो. तो
भियोन गेलो कितें अरे इतलें बळ म्हाका आसा की ताच्या मागीर या म्हणटले कोण येवंक तयार ना. या प्रमाणे मोगाच्या भावा भयणीनो सर्वेस परतुजें आसता आसतना बळ एक आतां तापड मारूंक वचा नाकात. हांवें एक मारलें पुरो. मोगाच्या भावा भयणीनो कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार जेजूक खाण गेल्या उपरांत तुवें आनी हांवें भियोंक ना. जेजूच्या एकवटान आमी भियोंक ना कोणें. जेन्ना अवकाश मेळटना धैर्यान उबे रावा. सकाळांक अवकाश हांगा मेळना, वेळ पावना न्ही. जेन्ना अवकाश मेळटना फाटी फुडें पळोवंक अवकाश दिला का? आज थोड्यांनी फाटी फुडें पळोवंक अवकाश दिला. कित्याक म्हूण जाणा भियेतात गी म्हूण न्ही. हांगासर सम्याची सेवा करूंक भियाविणे म्हणून देवाचें उतर. तेंच आमी आयकुया परत लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 1 ओळ 60 आनी 9 तावन 70 आनी 4. लूक चॅप्टर 1 69 to 74. ताणें आपल्या साकरा दाविदाच्या घराण्यान एक शातिवंत सोडवणदार आमचे खातीर उठयला. आमच्या खातीर एक शातिवंत सोडवणदार उठयला आमच्या खातीर. आज आमी झुजोवंक गरज ना कित्याक आमच्या खातीर एकलो झुजला मोगाच्या भावा भयणीनो. हे मनीस नेना आमी चिंता आमी झुजता ना. जेजू आमच्या खातीर झुजला. एक सोडवणदार आमच्या खातीर ताणें उठयला. आनी जशें काळा उपरांत काळांनी आपल्या बागेवोन प्रवाद्या मुखांत ताणें बसयल्ले सोडयता म्हूण आमकां दुस्मानाच्या हातांतली सोडयता म्हूण आमकां दुस्मानाच्या हातांतली आनी आमकां द्वेशितेल्या सर सक्त्यांतली आदार दिवन व्हरता म्हूण दयेन आमच्या पुर्वजांक आदार दिवन तो व्हरता आमच्या पुर्वजांक उगडास दवरून सदां आपणे केल्ल्या पवित्र सोल्ल्यासो पोळ्यांनी उगडास तो दवरता. आमकां सोडवण ताणें दिल्या. आमच्या खातीर तो झुजला आनी तो झुजून आमकां ताणें जैत लाभयला. तर आज आमकां ताणें जैत दिला तर आमी कितें करूंक जाय? आमी मांद्रे घालून वगत न्हिदोंक जाय घरांत न्ही. आज आमी ताच्या खातीर झुजोंक जाय. धैर्यान ताची सेवा आमी करूंक जाय. आज आमकां मुखार आयकूंक मेळटलें. धैर्यान भियाविणे आमी सर्वेस्पराची सेवा करूंक जाय. आनी हेंच ते फर्मण उक्त्यान ताणें सापूत घालन आमच्या बापा अब्राहमा लागीं केल्लें. सोडयतलो म्हूण आमकां आमच्या दुस्मानांतावन आनी फावो करतलो म्हूण आमकां भियाविणे ताची सेवा करूंक. आज आमी सेवा करूंक जाय तर भियाविणे बेंबिरान नासतना. बेंबिरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोसिना धैर्य दिता म्हजो जेजू. बेंबिरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोसिना धैर्य दिता म्हजो जेजू. कश्टांत पडटाना बेंबिरांत तुका आसचेना जेजू तुका धैर्य दितलो. आज हांव कित्या कश्टांत आसा तरी खंती बेजारांत आसा तरी जेजू मुखार म्हाका भिरांत आसा गी. कोण म्हाका दिता आदार? मोगाच्या भावा भयणीनो कोण आमकां आदार दिता? जेजू आमचो आदार. जेन्ना जेजू तुजो म्हजो आदार जालो जाल्यार आमकां खंयची खंत आमकां खंयची पिडा या कितेंय बेजाराय आमकां दोसिना आमकां. तें केवळ तात्कालीक पिडा. साश्टीक पिडा न्ही ती. साश्टीक पिडा गी. साश्टनाक पिडा ना मोगाच्या भावा भयणीनो. तात्कालीक पूण साश्टनाचें जिवीत. आज म्हाका बरवस आसा. म्हाका साश्टनाचें जिवीत आसा. तुमकां आसा की बरवसो? देखून जायतीं जाणां पिडेक भियेनात. कसलीय घरांत पिडा आसल्यार सगळे देगे दवरतात आनी जेजूच्या पांयां ताळा येतात. आनी संवसारांत पळयल्यार सगळीं तांच्या पिडेस्तांच्या पांयां ताळा बसतात. पूण हांगा जेजूच्या पांयां ताळा येवची सगळी पिडा शिडा कश्ट थंय सोडतात आनी जेजूच्या पांयां ताळा बेंबिरान नासतना सगळो दीस महिमा दितात. भितर कितलें दूख आसा तरी जेजू मुखार ती संतोशान आसात मोगाच्या भावा भयणी.
आणि हे असल्यांत एक दूख घेऊन आसलो या पवित्र पुस्तकांत सांग पावलो. आमच्या की चड एक दूख खंत काण घेवन कष्ट काण घेवन हो सांग पावल आसलो ताच्या जिवितांत तरी की ताणे धैर्य सुखा नासतना सुखय नासतना सौम्याची ताणे सेवा केली. बेमिरान नासतना सौम्याची ताणे सेवा केली. आम्ही ऐकूया धर्मताची कृत्या आवस्वर 28 ओळ 22 ते 30 मुसर. ऍक्ट 28, 22, 30 मुसर. पूण तुजे मोतीन आसा तो अभिप्राय तुजेच तावन आयकूंक आमी आशेताव. पळया तुजे तावनूच आमी आयकूंक अपेक्षीत हांव. कित्याक ह्या पंगडा विशान सगळ्यांनी लोक विरोध उलोवन आसा. सगळ्यांनी लोक विरोध उलोवन आसा. आज संवसारांत अशें जाता. हांगासर जेजूक आमी महिमा दिता. जेजू कितें सांगता तेंच खरा. जेजूचें उतर ऐका तुमकां जिवीत आसा म्हूण आमी सांगून वेता आसतनाय हेंच जाता. कितें मुखार वच. ह्या पासत तांणी एक दीस नेमलो. एक दीस तांणी नेमलो. त्या दिसा तांचे भितरले सबळ जण पावलाच्या बिडाराक आयले. पावलाच्या बिडाराक आयले. सकाळी तावन सांज पर्यान ताणें तांचे लागीं उलोवन देवाच्या राजा विशांत साक्ष दिली. कोणाच्या राजा विशयांत पावलान साक्ष दिली? आमी कोणाच्या राजा विशयांत साक्ष दिता? सांगा न्ही देवाच्या राजा विशयांत. देवाच्या राजा विशयांत आमी हांगा तावन साक्ष दिता. आज हांव एक साक्ष मोगाच्या भावा भयणीनो जायत्या फावटी तुमकां सांगलां. हांव प्रवादी न्हय, शिकपी न्हय, पूण एक साक्ष. जेजून कोणाक आपयल्लें? शिकप्यांक आपयलांगी, ग्रेस्तांक आपयलांगी. जेजूक कोणाक जाय तांकां विंचता. जेजू पळयना तुजी सोबाय, जेजू पळयना तुजी मोठाय, जेजू पळयना तूं आनी कितें तुजी ग्रेस्त काय वडवी काय ग्रेस्त काय खंयचेंच तो पळयना. ताका कोणाक जाय ताका विंचता. आनी ताणें विंचल्या उपरांत कितें करूंक जाय? बिया विणे ताची सेवा करूंक जाय. तो जाणा मोगाच्या भावा भयणीनो कोणाक विंचल्यार वो बिया विणे सेवा करीत की म्हूण जेजू खरोच पयल्यान जाणा आसा. देखून ताणें शिशांक तशें विंचल्लें. आज आमकां विंचलां तर ताची सेवा करूंक, ताची एकल्याची सेवा करूंक. आज आमी संतोष पावोंक जाय. आज आमच्या कश्टांत आमी जेजूची सेवा करता तर मोगाच्या भावा भयणीनो जेजू संतोष पावता. लोक चिंता जावंक पुरो या तुमी हांगासर चिंता जावंक पुरो हांकां कितें हे दादोश आसात. संवसार रितीन हे दादोश आसात पूण भितर दूख घेवन आमी जेजूक प्रगट करता. कित्याक आमी भियेना? कित्याक आमकां हे संवसारीचें जिवीत तात्कालीक. 4 दिसांचो संवसार मात्र मागीर आमकां साश्टाचें जिवीत आसा थंयसर. देखून सांग पावलो धैर्यान जोस्ता आनी मुखार मोइशेच्या नियमशास्त्रान आनी प्रवादेच्या पुस्तकान जेजू विशान बरयलेले आसा ताची खात्री करूंक ताणें प्रयत्न केले. ताणें कितें सर्वस्पराचें उतर पवित्र पुस्तकान बरोवन आसा त्याच प्रमाणे चलोवंक ताणें ती खात्री म्हूण ताणें समजलो. आनी ती खात्री आज आमकां आसूंक जाय. कसली खात्री मुखार ऐकूया. तो कितें सांगतलो ते थोड्यांनी सत मानले. थोड्यांनी सत मानले. कशें हांगासर फादर जेरी पवित्र पुस्तकांतलें उतर तें जिवें खरें 2 दारीचें पाजूंक कितें कातरूंक सकता तसलें उतर येता आसतना आमची काळजां शिंतात पिंतात न्ही गी आनी पिंजून आमी धांवता न्ही गी. हांगाय सांग पावलो थंय यंस घडता. कितें घडता? तो कितें सांगतलो ते थोड्यांनी सत मानले. थोड्यांनी सत मानले. सगळ्यांनी सत मानूं ना मोगाच्या भावा भयणीनो. आज हांवें हें उतर सत मानलां तर आज हांव बागी. तुमी जर सत म्हणटात तुमी बागी. जर जेजूचें उतर सत म्हणटा ताचे वर्ते दुसरें दायजच ना मोगाच्या भावा भयणीनो. दुसरें दायजच ना. कित्याक म्हळ्यार आज हांव संवसारी जिवीत जिवन आयिल्लो.
आजुनी संवसारी जिवितांत आसा, बायल आसा, भुरगीं आसात, फुडार आसा, तरी की मगाच्या भावा भयणीनो जेजूचे उतर तूं सत मानताय तर जेजू खातीर तूं जियोंक कितें तरी म्हजे थंय एक आसो करूं हांवें जेजू खातीर कितें तरी हांवें खरी जाय म्हणलो तो भावार तुजे थंय या ती आशा तुजे आसा तर पुरो मोगाच्या भावा भयणीनो तुका दुसरें व्हडलें नाका. या जिवितांत तुका जाय तितलें मेळटलें, बरों वमतोन जें मेळटलें, एक आशा तुज्या काळजांत आसा तर हांवें म्हज्या जेजू खातीर कितें तरी करी जाय. ते कितें करी जाय म्हण तुवें सांगची गरज ना, तो सांगता, तो दाखोवन दिता तुवें कितें करी जाय म्हूण. आमी कितें चिंता हो म्हाका जायना, म्हाका दोगां भुरगीं आसात, त्या भुरगीं आसात, एकच बायल आसा, थोड्यांक 2 बायलो आसात, 3 बायलो आसात, आनी खंयच्या धर्मांत पळयल्यार 4-5 बायलो आसात. म्हज्या सांगात आसल्यांक आसा 3-4 मस्कत आसतना हांवें विचारचें कशें सायबा तुमी सुदारशितात, म्हाका एक बायल आसा सुदारसूंक जायना. मोगाच्या भावा भयणीनो आमी खंय आसा, आज हांतले भायर येवंक जाय. आज ह्या सर संगतींतले आमी भायर येवंक जाय, ना तर जायना. ना तर आमचे कश्ट आमकां दिसतले. जेन्ना तूं जेजूक साक्ष जावन उबें रावताय, जेजू खातीर कितें तरी करूंक तूं कुशी व्हरताय, सगळे कश्ट आसल्या काडे आसूं दित ते नपय जातले, तूं जिवीत जडतलो. हें धैर्य आसूंक जाय तुका. धैर्य ना तर जायना. धैर्य ना तर हो थंय कितें जाता, थंय काल मेळटा, थंय गेल्यार बरो सांबाळ मेळटा, हांगा गेल्यार बरो सांबाळ मेळटा. म्हाकाय तें आपोणें परत हांगा आयल्या मागीर ये कित्याक येनाय, तुका बरो सांबाळ दिता. तुजो सांबाळ तुजे लाख कोणाक जाय. आज लाखाचे लाख म्हजे थंय आसात, जाणानगी करोडांचे करोड म्हजे थंय आसात. झिरो जावन आयिल्लो मोगाच्या भावा आनी भयणी, मास्कतान येतना झिरो जावन आयिल्लो, आज म्हाका म्हज्या जेजून हिरो केला. तुम्ही चिंतिल्ल्या भशेन करोड लाख म्हण चिंती नाकात, ताच्या किंवार्थेन दायज जेजून म्हाका दिला. आज ह्या संवसारांत जियोन आसतना सर्गींच्या राजांत हांव उबेवन आसा. जाणात गी सर्गींच्या राजांत हांव आसा. हें दायज, हें करोडांचें दायज, आच्या की करोड मिलियनचें वयरलें जाय दायज. आज जेजूक वळखल्या वरवीं नाही सुखांत, तूं सुखांत मात्र जेजू वळखोंक शकनाय, कश्टांत तूं वळखशी तर जेजूक काण घेवन उबो आसा. जेजूक काण घेवन जेजू खातीर गायता हांव, जेजू खातीर गायता, जेजू खातीर गायता हांव, जेजू खातीर गायता, म्हज्या जेजू खातीर गायता हांव, जेजू खातीर जायते हांव करता सगळें जेजू खातीर. हांगा वावंट येताय जेजू खातीर, सकाळीं 3:30-4 उठताय जेजू खातीर न्हय, आनीक मनशां खातीर. गरज आसा वय कोणा खातीर? कितल्या पयसतान तुमी उठून येतात, अळे आज एकलो थंयसर 6 वरार 5:30 वरार आमी पुत्तूर तावन 5:30 बायसार येताल्या. आज देवान आमकां हांगासर एक वेळार अवकाश करून दिला, तर 4 वरां उठची आमकां कश्ट गी. मास्कत हांवें करसली सगळीं इतलीं वर्सां 3:30, 4, 3, 3:30, 2 वरां उठचो म्हजो वेळ केल्लें काही येना, गोठुल्लें मात्र. पूण जेजू खातीर उठता आसतना मोगाच्या भावा भयणीनो दायजच मेळ्ळें. आज जेजूक वळखल्या भावा भयण्या सांगाता, जेजूक परगट करचें दायज. म्हाका मात न्ही, हर एकले हांगा जेजूक परगट करनासात. कोण जेजूचें उतर स्विकार करतात ती जेजूक परगट करनासात. तांच्या एका उल्यान जेजूचें नांव ऊंच उबारता मोगाच्या भावा भयणीनो. तुमच्या एका उल्यान जेजूक मान जाता. तुम्ही चिंतूंक पुरो हो फाटलो गी मुकलो गी म्हूण कोणें हांगा उबें रावन म्हाका काही येना न्ही काल म्हूण सांगचें हांवें. तुजें एक उतर जेजूक महिमा दिता मोगाच्या भावा भयणीनो. हांगासर रॉकी म्हणलो भाव आसा, ताका कांय शिकप ना बरप ना, पूण अशेंच जेजूक महिमा दिवंक अशें सांगता आसतना एक दीस वस्तेरेचेर उठलो आनी बसलो. जेजूक महिमा जाली की ना?
आम्ही असा आम्ही त्याच उठलो बसलो पण बसून राहू ना मागीर उठलांत धांवन तांस एकडे रावल्यार रावना मोगाच्या भावा भयण कित्याक रावंक जायना जेजू थंय आसल्या पात्रां बाग तुमी वयर दवरचे न्ही हांवें हांव पळयतां आयताराचे सगळे आयतारा दुकरा मास खावन गी आनी कितें करनी गी घरांत टायमपास करतात हांगा सगळो दीस काम करनासतात आमी आमचें काम करनासा पूण तो सगळे बैलें काम कित्या पासून कोणा पासून मनशांक कितें जाता संवसारीक काम जाता मोगाच्या भावा भयणो पूण आमकां सोम्याचें काम जेजूचें काम आनी हेंच काम मून दर्शन व्हरता सांपावल मुखार वास तो कितें सांगतलो ते थोड्यांनी सत मानले पूण थोड्यांनी सत मानले ना थोड्यांनी सत मानले ना तांचे मध्ये एकमत जायनासतनाच ते पाटी वसोंक भायर सरले ते पाटी वसोंक भायर सरले जायते जर पाटी वसोंक भायर सरले आनी जायते जर पाटी गेले समाधान ना जेजू थंय रावतात तर समाधान जेजूतान तुमी पयस वेतात समाधान आसचें ना मोगाच्या भावा भयणीनो आज हांव तेरान सांगता जेजू थंय आसा म्हणून आज हांव संतोशान आसा म्हजी बायल म्हजी भुरगीं या तुमी या कुटुंब आनी कोणी आसात म्हणून न्ही पूण जेन्ना तुमी सगळीं जेजू थंय आसात तर आज मोगाच्या भावा भयणो सर्ग आमकां उक्तो जाला आमकां हर एकल्यांक सर्ग उक्तो जाला भावपणाचो एकतार मोगाच्या वो भावा भयणीनो तुमकां हांगा आसल्यांक म्हजी वळख आसा जावंक पुरो पूण म्हाका हांगा आसल्या हर एकल्याची वळख ना जाल्यार भाव आनी भयण पळया न्ही भावाक भयणीची वळख आसा की ना कशी वळख आसता घरा भाव आनी भयण न्ही पूण हांगासर कशें भाव भयणी एका आवयच्या पोटान आयिल्लीं आमी पूण एकाच जेजू थंय ताच्या कुडीक आमी लागोन आसावंक ना त्या कुडीचे आमी सांदे मोगाच्या भावा भयणीनो आज हें दायज आनी मुखार तेदवा पावलान एक उतर सडीत सांगले पवित्र आत्म्यान इजाया प्रवाद्या मारिफात तुमच्या पुर्वजां लागीं उलयलेले ते कितले वाजबी ताणें सांगले ह्या लोकां सरशी वोस आनी तांकां सांग तुमी आयकतलात पूण तुमकां समजोवचें ना तुमी पळयतलात पूण तुमकां दिसचें ना जायत्यांक समजोवंक ना जायत्यांक आयकोंक ना आनी जायत्यांक दिसोंक ना पूण जी कोण उतर देवाचें आयकलां समजलां आनी पळयलां ती भागी दोळ्यांनी ते सांगता कानांनी आयकोन हांव म्हणटा मोगाचो अनभोगा वांटा जेजू खातीर हांव गायता दोळ्यांनी देखला ते सांगता कानांनी आयकोन हांव म्हणटा मोगाचो अनभोगा वांटा जेजू खातीर हांव गायता जेजू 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 मोजो सदांच करता मोगू तुजो जेजू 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 मोजो सदांच करता मोगू तुजो सर्गींच्या राजाक हांव राखोन आसा सासणाच्या जिणयेक हांव खंडीत आमी तयार आसांव गी सासणाच्या जिणयेक आमी तयार आसांव मोगाच्या भावा भयणीनो ह्या जिणयेंत आमी आसांव आमी संवसाराच्या जिणयेंत नांव मोगाच्या भावा भयणीनो तुमकां बेजार जाता जावंक पुरो हांव संवसाराच्या जिणयेंत ना खंयच्या जिणयेंत आसा सर्गींच्या जिणयेंत सासणाच्या जिणयेंत आनी पावल कितें म्हणटा मुखार कित्याक हे परचेचे अंतस्करण धारून जाला पोळ्या जायत्यांचें काळीज धारून जाला अंतस्करण धारून जाला पूण ह्या हें धारून जाल्लें काळीज म्हज्या जेजून म्हजें काळीज मोवाळ केलां गी ना तुमचें हांगा आशिल्ल्यांचें काळीज मोवाळ जालां गी जालां तर जेजून खंडीत तुमकां बरें केलां हें काळीज धारून जाल्लें काळीज घट जाल्लें मन आज नितळ केलां कोणें मोवाळ केलां कोणें ताच्या मुखार सरपडोंक धर्नीर सरपडोंक कोणें केलां आमकां आनी आज हांव परत तुमकां सांगता धैर्यान
जे आज हे धरणीर सरपडचे हे बाग म्हाका मेळ्ळा आनी कोणेय दाखोवन दिले न्ही. जेन्ना हांव थंयसर दिवायन कोरांत पयली म्हजी रेतीर गेल्ल्या वेळार त्या सक्रामेंताच्या मुखार पळयता तर झरी पाद्राबू थंयसर सरपडून आसुल्लो. आनी हांवें चिंतलें, जर हो पाद्राबूच असो सरपडता तर हांव कोण. आनी त्या दीस काडिल्ले मॅट मास्कतच्या त्या इगर्जेंत हांव सरपडत आसतना सगळो लोक हांसुल्लो. म्हाका उडास आसा पूण हांव टायट जावन आसुल्लो. जाल्यार जेजू मुखार हांव सरपडूंक भियोंक ना. पूण जेजूक पळ्या न्ही कोणाचें मन कशें आसा म्हूण जेजू जाणा आनी ताका जेजू विंचता, कित्याक तो जाणा हो म्हजो पूत म्हजें उतर आयकतलो आनी घालतो जातलो. आज हांगा आसले आमी खालती जाता जेजू मुखार. आमी मोगाच्या भावा भयणीन भिवची गरज ना. सा पावल भशेन साऊल कसो आसुल्लो, कसो पावल जालो आनी पावल जाल्या उपरांत कसो ताची जिणी ताणें बदलली. खालती जिणी सोम्या खातीर जेजू खातीर जियोंक ताचें हृदय रोवन जालें जेजू खातीर. मोगाच्या भावा भयणीनो जेजूचें नांव प्रगट करूंक जाली किती लास्ट वर्ड. तांचे कान तांणी बंद केलात, तांचे दोळे तांणी दांपल्यात नाजाल्यार तांच्या दोळ्यांक दिसते, तांच्या कानांक आयकते, तांचे मतीक समजते आनी ते म्हजे थंय परतोन हांव तांकां गूण करतो. दोळ्यांनी खंडी जावन जेजू गूण करतो. जर हांगासर आसले आमी जेजूचें उतर आयकून आमी फाटीं परतत. हांव जेजूच्या उतराक आमी खान दिता. खंडीत जेजू तुमकां म्हाका मेळटा मोगाच्या भाव भयणीनो. जर जेजू आमकां मेळ्ळा आमी उबे रावूंक जाय जेजू खातीर. तिमोथीचें दुसरें पत्र आवस्वर 2:3. 2 तिमोथी चॅप्टर 2:3. क्रिस्ता जेजूच्या एक विश्वासी शिपाया बरी, क्रिस्ता जेजूच्या एका विश्वासी शिपाया बरी कश्ट आनी वावंट काड. कश्ट आनी वावंट काड. जर तुजे जिवितांत कश्ट आसात, वावंट आसात, तरी ते कश्ट आनी ती वावंट काण घेवन जेजूक प्रगट कर. एका शिपाया बरी झूज. जर तर तूं सुखांत आसाय, कश्ट आयिल्ल्या वेळार ते स्विकार कर आनी कश्ट आयिल्ल्या वेळार हो म्हाका जेजून कश्ट दिले गी, म्हजो देव असो गी अशें सांगून दुरसो नाका. कश्ट खाण घे आनी जेजू खातीर झूज. हेब्रेवांक बरयलें पत्र आवस्वर 10:30 आनी 57, 30 आनी 8. पळया आनी आमी कशें झुजोंक जाय. कित्याक थोडोस काळ उरला. कित्याक आमी झुजोंक जाय. कित्याक म्हणजे थोडोस काळ उरला, चड काळ ना. आतां काळ शिकोवणें आमकां पाद्राबान सांगलां थोडोस काळ. हो कितले वर्सां पयलीं सांगलें उतर. पूण तुज्या म्हज्या जिवितांत कितलो काळ उरला. हांव सदांच सांजे न्हिदतना सकाळीं उठता म्हूण चिंतून न्हिदता गी. जेजू लागीं सशनाचो विशय मागता. सशनाचो विशेव सर्वेस्परा म्हाका लाभय आनी निरंतर प्रकाश म्हजेर फांकय म्हणटा आनी न्हिदता. आनी जेजू सकाळीं म्हाका उठयता. उठयना जाल्यार सशनाच्या विशयांत हांव आसा. तुमी मागतात गी, आमी दुसऱ्यांक मागता पूण आमच्या खातीर आमी मागोवंक विसरता. जेजूचें उतर म्हणजे अशें, तुवें मागत जाय, हांवें मागत जाय आनी हांवें देवाक अर्गां दित जाय. परत वाच ती वळ. कित्याक थोडोस काळ उरला, थोडोस काळ उरला आनी येवचो आसा तो येतलो. तो गळाय करचो ना. तो गळाय करचो ना म्हूण मनीस बारीक गम्मात हे जीवन आसा संवसारांत. सगळो संवसारच आपणा समून खाली आमी आयकलां न्ही, तेय म्हजें हेय म्हजें, तेय म्हाका जाय हेय म्हाका जाय. आज आमी हो संवसार सोडून वसोंक आसा म्हूण कोणाकच खबर ना, कोणूच चिंतिना. पूण हांव चिंता. कित्याक आमी जेजूच्या एकवटांत आसा. एक दीस आसा म्हाका वसोंक. कित्याक जेजू आयलो आनी जेजू गेलो, परत येतलो केदाळ येतलो. संवसार अखेर जाल्या मागीर ते म्हणसर आमी आसांक.
50 जाली आनी कितली वर्सां म्हणून आमी नेणाव न्ही. मोगाच्या भावा भयणो, जेजूच्या एकवटांत रावा, जेजूच्या एकवटांत रावा. केवळ जेजू खातीर जिये ह्या संवसारांत जियेतात. तर आमची वर्सां गेलीं, जायत्यांची जायती वर्सां गेलीं, कितेंच उरोंक ना. हांगा मात बुंजयलें, हांगात सोण गेली. जीव आसतना कोणें सांगलें आयकोना, इल्लें ताका दी सायबा, पाप आसों दी. हे हांवें केल्लें, ताका कित्याक दिजे ना. येताना सोण गेलो सल्लो. ते मागीर ताकाय ना आनी कोणाक ना. आसता म्हणसर कोर्टांत घाल आनी कितें कर. आमकां हें जाय गी. जेजूक खाणगेया, आस्त कर खाणगेया, दायज कर खाणगेया. एक मूठ जेवंक मेळना जाल्यार व्हडणी. जेजू खाणगेया, भरपूर तुमचें पोट भरतलें. खंडीत. हें कित्याक हांव सांगता, म्हज्या जिवितांत हें खरें जालां म्हूण तुमकां हांव धैर्यान उक्त्यान सांगता. आज म्हाका संवसाराची खंयचीच भिरांत ना, खंयचेंच ना, मतीक येना. कित्याक येना? जेजू जाणा म्हाका कितें जाय, कितें दिवंक खुशी आसा, जेजू जाणा. आमकां कितें हांगा बसयल्ल्यान कितें सक्कड जाय, जेजू जाणा. आमी मागची गरजच ना. आमी मागच्या की चड देवाक म्हणजे जेजूक अर्गां दिवंक जाय. मोगाच्या भावा भयणीनो, अर्गां दिवंक जाय. एक आयकल्ली एक काणी, ती एक घडीत निंगी. एका बायबलांत न्हय, एकल्याक आपयतात 2000 रुपये मुखार आसात. इशल्यान बायबल आसा, इल्यान 2000 आसात. आनी सगळ्यांक विचारता आसतना सगळे खाले म्हणटात 2000 रुपये म्हाका जाय, म्हाका जाय, म्हाका जाय. बायबल कोणाक जाय? कोणाक नाका. एकलो खालें जावं दी. तो म्हणालो म्हाका पयशे नाकात, म्हाका बायबल जाय. म्हाका एक बायबल जाय. आज तुमच्या मुखार सांगता, म्हाकाय एक बायबल जाय. आनी ह्या भावाक तो बायबल दिलो. आनी त्या बायबलांत कितें आशिल्लें? ब्लँक चेक. कितल्या करोडांची न्ही, मिलियनाची न्ही, जाय तितले, कितले जाय तितले तुका. पयशे विचारल्या कितले पयशे? 2000. बायबल खाण गेल्या कितें मेळ्ळें? दायज मेळ्ळें. मोगाच्या भावा भयणीनो, म्हणजे देवाचें उतर तुका म्हाका दायज. ह्या दायजा मुखार तुजें खंयचेंच ना. हांव एक दाखलो तुमकां दिता. कित्याक म्हळ्यार आज जेजूच्या एकवटान आशिल्ल्या वरवीं, जेजूचें उतर हांवें स्विकार केल्ल्या वरवीं, जेजूक साक्ष जावन उबें रावल्ल्या वरवीं, खंयच्याय कश्टा वेळार जेजू सोडिना म्हणल्या खातीर जायत्यांनी म्हज्या कश्टान म्हाका आदार दिला. वय कालच्या दिसा हांगासर बायबल म्हणटलें, काल कोण आयला जाणांत म्हज्या मिवण्याचें बायल तें मिवणो सरला. आतां परत ताचें खाजार आसा. ताका कितें इल्लेशें मेळिल्लें त्या घरच्या जाग्याचें त्या दाळा. आनी काल ताणें थंयसर हांव नातुल्लो म्हज्या कडेन दिवंक येयला न्ही. आनी म्हज्या पत्नी कडेन ताणें एमावंट दिले खंय. ताणें नाका म्हळें जाल्यार ताणें कितें म्हणलें, ना हे तुमकां न्ही, दिव्या खातीर म्हूण दिल्लें. कितलें? पापाचें तें कांय ना. 1,00,000 रुपये दिवन गेले. मोगाच्या भावा भयणीनो, काल कोण्या हांगा आयला पळयलां ताका. पळय आनी कितें अक्रिस्तांव भयण, आनी हांगा येवन क्रिस्तांव जाले. आनी ताचे थंय ती बदलावण, ताचे थंय तो मोग वेळ मेळटा येता. मोगाच्या भावा भयण, जेजूच्या पांयां तळा. तांच्या घरा जायतीं जाणां आसात, येवन फाटीं गेली. पूण ते अनबावर्ती चेडूं जाल्यार जेजूक खाण घेवन तें घट्ट आसा. आनी निजायकी सांगता, कोणें जेजूक खाण गेला तांकां बऱ्यांतलें बरें मेळटा. आनी ताका असलो एक चेडो मेळ्ळा. मोगाच्या भावा भयण, खाली पाद्रा उल्लेख केला हांगासर. देव भिरांतीचो, गुणेस्त. आनी पळया तें कशें ताच्या त्या जिवन सांगाती जावन. आतां 1 वर्स डिफरन्स. हाका 50 लागली, 9:30 चेड्याक 50. तो जायना नासलो खंय. जाल्यार जेजूच्या मोगांत आशिल्ल्याक कशें एक देव बरें तिचें कुटुंब मेळटा. आनी तें बेगीनच ताकाय घेवन हांगासर येतलें. आनी तें अनबावर्ती जाल्यार जेजू तें कितलो मोग पळया. मोगाच्या भावा भयणीनो, कितलो मोग. कित्याक पासत?
कोणे जेजूक आपणायला तांकां संवसाराचे नाका, ताका दवरले पैसे दवरत आशिल्ले त्याच्याकडे, ताका ते गरज नाही. जेजूच्या एकवट आसली बऱ्यान आसाचे म्हणलं तसो एक मनोभाव ताकाय जेजूच्या एकवट आसले सांगात रावचे म्हण तें आशेवन आसा आनी आसा तें एक सुरे. देखून मोगाच्या भावा भयणो सौम्या खातीर कितें तरी करा, जेजू खातीर कितें तरी करा. जेजूक सोडून वचनाकात, मागीर परतून आमकां तुमच्या मेळान खाणग्या म्हणनाकात. मेळान आमी आसा खंयचो कोलो मेळ, यक्षगाना मेळ न्ही, जेजूचो मेळ, जेजूचो एकवट मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या एकवटान आमी आसा. देखून जेन्ना तुका आनी म्हाका अवकाश मेळटा धैर्यान सौम्याचो संदेश प्रगट करा. तो भावलीं की तुमी आतां वन इन क्रायस्ट ग्रुपांत आमी एक कावान आयकता, आमचें जिवीत कशें म्हाका आज एक संतोष भोगता मोगाच्या भावा भयणीनो. त्या भावा लॅन्सी म्हणल्या भावान थाकोडे न्ही गी, म्हजो सुपिरगस घालतो पयलो आदलो, आतां तो थाकोडेन ना, हांवें थाकोडेन ना. जाल्यार जेजू खंय आसल्यार आमच्या सांगात आसा आनी ताच्या खावानांतान कशें एक एक उमाळे कोणाक साक्ष पळ्यांनी गी त्या एका खावाना मुखांत जेजूक महिमा जाता. आज हे भाग मोगाच्या भावा भयण्यो देखून अवकाश मेळटाना सताचो संदेश प्रगट करूंक भियेनाकात. तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 2:15 सताचो संदेश प्रगट करा आनी कांय नाका आमकां प्रगट करचें नाका, आमी जेजूक प्रगट करया. तू देवाची मानवताय जोडूंक योग्य जाल्लो मनीस म्हूण दाखोवन दिवंक प्रयत्न कर. आपले कसब करूंक लजानातलेल्या वावराड्या बरी जा. लज नाका, सौम्याचें काम करूंक लज नाका, सौम्याचें काम करूंक लज नाका. धैर्यान मुखार सर आनी सताचो संदेश प्रगट करच्या, सताचो संदेश प्रगट करच्या खामांत पाटी फुडें पळयनाका, पाठी फुडें पळयनाका. कित्याक मोगाच्या भावा भयणीनो पाटी फुडें आमी पळोवंक ना, पाटी फुडें पळयल्यार सौम्याचो संदेश प्रगट करूंक जायना. आमकां फिरगेचें भायर घालतात गी, वाड्यान आमकां सोडनात गी, ह्या कुटुंबाची आमकां पयस करतात गी, खंयचें चिंता आपूं नाका. धाकल्याक तुमच्या मुखार आसा, खंयचें चिंता आपूं मुखार हाडिना, ती भिरांत ही म्हाका ना. कित्याक हर एकल्यानी जेजू थंय आसाचें म्हणली ती आशा म्हजे थंय आसा. हर एका मनशान जेजूक वळख जाय. कितें आमी करता सौम्या खातीर आमी करूंक जाय, हर एका मनशान जेजू खातीर जियोंक जाय, ही आशा. इत्त आशा धरून सौम्याचो संदेश प्रगट करचे. पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 1:13 जेजू क्रिस्ताचेर परिपूर्ण भरवसो तूं दवर, इल्लोसो न्ही, दिल्यार गेल्यार न्ही. आनी जेन्ना जेजूक तूं वळखताय जेजूकच सुगट कर. देखून तुजो भरवसो परिपूर्ण आसूंक जाय. वाचती वळ. ह्या पासत तुमचे जाणवायाचे कमार बांदून जागी रावा. जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावचे वेळी तुमकां लाभोंक आसा त्या कुरपे देण्याचेर तुमचो भरवसो परिपूर्ण दवरा. परिपूर्ण दवरा. त्या दाळा मात तुमकां जिवीत भरवसो परिपूर्ण जेजूचे उतरांचेर, जेजूचेर मात्र, जेजूचेर एकल्याचेर. कित्याक जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 16:33 कित्याक आमी धैर्यान सेवा करूंक जाय. जेन्ना जेजूक तूं वळखताय तुका सेवा करूंक भिरांत आसची ना मोगाच्या भावा भयणीनो. कित्याक जेजून ह्या संवसाराचेर जैत व्हेला, कित्याक तो झुजला, जेजू झुजला देखून आमकां जैत मेळ्ळा. देखून आज आमी हेंच झुजोंक जाय. जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 16:33 म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर, म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळच्या खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां कंत बेजाराय आसतली, संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया. पूण धैर्य घेया मोगाच्या भावा भयणी. हांवें संवसाराचेर जैत व्हेला. जेजू म्हणटा हांवें संवसाराचेर जैत व्हेला, तुमी धैर्य घेया, भियेनाकात. आज कश्ट नातलेले आसूंक पुरो हांगासर, फाल्यां कश्ट येतले. आज कश्ट आसले आसूंक पुरो, खंत बेजार आसले आसूंक पुरो, पिडा आसली आसूंक पुरो, फाल्यां हे सगळे नाश जातले, नपळीत जातले आनी तुमकां सूख मेळटलें.
बरोवस तुका आसूंक जाय. तेन्ना मात्र तुका परत वास मुझे ते तुमकां समाधान मेळचे खातीर म्हजे ते म्हणजे जेजू ते आमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. हांवें तुमकां ह्यो संगती सांगल्यात. संवसारांत तुमकां कंत बेजाराई आसतलीच, संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया. हांवें संवसाराचेर जैत वेला. हांवें म्हणजे जेजू न्हू संवसाराचेर जैत वेला मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून म्हणण्यो पुस्तका वचवर 3:5 सगळ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. न्हय अर्धे इल्ले उणे न्ही, सगळ्या काळीज जेजूक दिया. सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. जेजूचेर विश्वास दवर. तुजेच बुदवंतकायेचेर पातयेणी दवर नाका. सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद. सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घे. आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो. हाचे वर तें दायज आसा गी. जर तर सगळ्या वाटांनी तुका जेजू राखता तर तुवें आनी हांवें कित्याक भियोंक जाय? कित्याक आमी सोम्याची सेवा करून फाटीं सरूंक जाय? रोमाकारांक बरयलें पत्र वचवर 6:16 रोमन 6:16 वाच. कोणाचें उतर आयकून कोणाक आमी खाल जावन कित्याक आमकां मेळिल्लें जिवीत आमी होगडाय जाय मोगाच्या भावा भयणीनो. कोण एकल्याक खाल जावन ताची गुलाम साकरी करूंक कित्याक कोणाचें आयकून गुलाम साकरी आमी करी जाय? कित्याक आमी आयकूंक नजो जेजूचें उतर? जर तर हांगासर जेजूचें उतर दिता तर जेजूचें उतर आयका. जर तर ते जेजूचें उतर सांगना तांकां सोडा. जर तर तूं जेजूचें उतर दिता तर कित्याक तुमी तांकां सोडतात? हें सांगता वास. कोण एकल्याक काल जावन ताची गुलाम साकरी करूंक तुमी कबूल जाशात जाल्यार ताचे तुमी गुलाम जातात म्हूण तुमी नेणांतवे. गुलाम मोन हाडतेल्या पातकाचे वा गुलाम नितीवन करतेल्या विधेयपणाचे. असलांची अंत्यावस्था मोगाच्या भावा भयणीनो. जेजूचें उतर आयकून हे समाना तें समाना म्हूण सांगून येतात पळय तांची अंत्यावस्था देवाचें उतर सांगता. फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3:19 फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3:19 वास. नास तांची अंतव्यस्ता म्हूण नास मोगाच्या भावा भयणो तांची अंत्यवस्था. मागीर रडोन कितें फायदो? अवकाश मेळटाना आमी खाण घेना. अवकाश मेळटाना आमी सोंड धांवता. तसल्यांक कितें मेळटा? नास तांची अंत्यवस्था म्हूण येत. नास तांचो जातलो. आज आमकां नास आसा गी. आमी जेजूच्या एकवटान रावता. जेजूक आमी पावरतान स्विकार करता तर आमकां नास ना, आमकां जिवीत आसा. पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 2:16 वास. स्वतंत्र जिणी जियेया मोगाच्या भावा भयणीनो. स्वतंत्र जिणी जियेया. स्वतंत्र जिणी दिता केवळ जेजू. आनी कोणीय दिवंक शकना. मनीस दिना. मनीस तुका आज एक सांगता फाल्यां एक सांगता. आज एकलो एक सांगता. जेजूचें उतर आयकूनचें सोडतात. दुसऱ्यांचें तुमी आयकतात तर तुमी नास जातात मोगाच्या भावा भयणीनो. सांग पावलो खंत आसा. जेजूच्या एकवटान आसलो मनीस नास जाता. कित्याक ते नास? कित्याक आमी जेजूक सोडता मनशाक धरता. कितें म्हळें वास. स्वतंत्र जिणी जियेया. तरी पूण कोटेपण दांपून व्हरूंक तुमच्या स्वातंत्र्याचो तुमी प्रयोग करचो नाका. बगार देवाच्या सेवाका बरी जियोंक तुमी पेसाडा. देवाच्या सेवाका बरी जियोंक तुमी पेसाडा. आमी कोणाचे जावन आसा? पुता तूं कोणाचो? दाडा हांव जेजूचो. बाळा तूं कोणाचें? मम्मी हांव सोम्याचें. आमी जेजूची, आमी सोम्याची, आमी आमच्या देवाची. तर मोगाच्या भावा भयणीनो फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3:20 वास. आमी सर्गींच्या राजाचे नागरीक. आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक. आमी कोणाची? सर्गींच्या राजाचे नागरीक. देखून आमी धैर्यान सोम्याची सेवा करता. कोणी कितें सांगता आमकां जायतें मेळटा मोगाच्या भावा भयणीनो. ह्या खानांत मेळटा त्या खानांत मेळटा. आमी ह्या खानांत आयकल्लें सोडता त्या खानांत आयकल्लें सोडता. आनी कोणाक धरता घट्ट? जेजूक धरता.
जेजूक आमी घट्ट धरता कित्याक आमचो भावार्थ कोणाचेर जेजूचेर आनी कोणे भावार्थ जेजूचेर दवरला ताणी जिवीत आपणायला पळय आनी आबेलान भेटयल्लें बलिदान सर्वेस्परा कित्याक मानवल्लें आबेलाचो बरवसो सर्वेस्परा देवाचेर आसलो मोगाच्या भावा भयणीनो हेब्रेव 11:4 भावार्थाक लागून आबेलान कायनाच्या प्रास वर्ते बलिदान देवाक भेटयलें पळय भावार्थान भेटयल्लें भावार्थ ताचे थंय भावार्थ आसलो देवाच्या उतराक अब्रामान पाळो दिलो कित्याक भावार्थ ताचे थंय आसल्या वरवीं तातूंत तूं 8वी ओळ वाच पळय अब्रामाचो भावार्थ ह्या भावार्था वरवीं सर्वेस्पराचो ताळो ताका आयकलो भावार्था वरवीं ते अब्राहमान देवाच्या ताळ्याक पाळो दिलो पळय आनी आज आमचे थंय वस भावार्थ आसा गी आज आमचे थंय भावार्थ आसा तर आमी कोणाचो ताळो आयकता सर्वेस्पराचो म्हणजे जेजूचो आमी ताळो आयकता भावार्थ ना तर जायना देखून भावार्थ मनशांचेर दवरचे नाका भावार्थ देवाचेर आनी कोण जेजूच्या सेवेंत जेजूक पर्ग करता तांच्या सांगा कित्याक पावलांनी सांगलां तुमी म्हजो फाटलाव करा तर आज आमी सोम्याक पर्ग करता तर जेजूक उंच उबारता तर तांच्या सांगाता मेळून सोम्याची सेवा करा जेजूची सेवा करा कस विळापाचो बूक अवस्वर 3:20-4 म्हजो आत्मो म्हणटा सर्वेस्पर म्हजे दायज सर्वेस्पर म्हजे दायज आज हे उतर तुमच्या काळजांत आसूंक जाय कितें म्हणटा म्हजो आत्मो म्हणटा हर एकल्यांचो आत्मो हें सांगूंक जाय सर्वेस्पर म्हजे दायज देखून ताचेर हांव दवरता म्हजो विश्वास ताचेर विश्वास दवरू देवाचेर विश्वास दवरू जेजूचेर विश्वास दवर आत्म्याचेर विश्वास तूं सांडी नाका विश्वास केदींच सांडी नाका विश्वास तूं सांडशी तर तूं सोलवतलो मोगाच्या भावा भयणीनो जर तुजो विश्वास जेजूचेर आसा तूं केदींच सोलवचो नाय निराश लेगून जावचो नाय निराश जायना आमी कित्याक आमचो विश्वास कोणाचेर जेजूचेर देखून नितीवंत मनीस जर तर आपल्या नितीवंतपण सोडून चलता जाल्यार तो नाश जातलो पूण एक अविश्वासी जेजूचेर विश्वास दवरता तर बचाव जातलो उडास दवरा एजेकियल चॅप्टर 18 एजेकियलाचो बूक अवस्वर 18 ओळ 20:27-20:8 वाच नितीवन मनीस आपले नितीवनपण सांडून वायट करता वळ्या मोगाच्या भावा भयणीनो नितीवन मनीस बरो मनीस हो जेजू कितले महिमा दिता कितें खंतारा कितें मागणें करता आनी असलोच मनीस जर तर आपले नितीवनपण सांडून वायट करी जाल्यार आनी मरता तेन्ना तो आपणे केल्ल्या वायटाक लागून मरता कित्याक मरता कित्याक ताका वायट जाता बरें आपणावन बरें जिवीत जोडून वायट काण गेलें कोणें कितें सांगलें म्हणून वायटाक ताणें सांगात घेतलो वायट असो सांगात घेतलो देखून तो मरता जर मोगाच्या भावा भयणीनो एक वायट मनीसी जेजूचें उतर आयकून जर रावलो तर जेजूच्या एकवटाचेर रावता जेजू थंय साश्टाक जिवितांत तो जियेतलो आज आमकां जेजूचें उतर मेळोन जेजूतान आमी वेचें की या जेजूचें उतर आयकूंक आमी आनीकी चड धांवून येवचें जेजूचें उतर आयकल्यार मात्र मोगाच्या भावा भयणो हें जिवीत देखून तिमोथीक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 1:8-13 वाच तिमोथीक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 1:8-13 तर आमच्या सोम्याक आनी ताचो कैदी जाल्ल्या म्हाका साक्ष दिवंक लजानाका बगार देवाचे सक्तेचेर पातयेवन सुवार्ता परगरच्या कश्टा वावटीन म्हजे सवे भागीदार सांपोल कितें म्हणटा म्हजे सवे
कष्ट वावटीन भागीदार जा. आज एक धैर्यान तुमकां सांगूंक हांव कशें व्हरता. जर तर आज फादर जेरी देवाचें उतर प्रगट करता तर ताच्या सांगाता रावन हांवें आनी तुवें हर एकल्यान तुमी देवाचें उतर प्रगट करच्यान कितें सूख आसा. सांत पौल यांच सांगता म्हजे सांगाता रावा आनी सोम्याक प्रगट करा. आज आमी फादर जेरी सांगाता रावन आज सोम्याक आमी प्रगट करना आसां. यांच खाम मोगाच्या भावा भयणीनो, या खामा खातीर आमकां विंचलां. हर एकल्यांक तुमकां आंगा आशिल्ल्यांक, भायर आशिल्ल्यांक हांव सांगना पूण आंगा आशिल्ल्यांक आमकां या फादर जेरी सांगाता रावन आमी कितें करूंक जाय. देवाचो संदेश प्रगट करूंक जाय. आनी देवान आमची सोडवण केली आणि आमकां पवित्र जावंक आपोवणें दिलें. आपोवणें आमकां दिलें हांगासर आमच्या कन्यांक लागून न्हय, बागार आपणे केल्ले मांडावळे आनी कुरपे खातीर. वळ्यानी गिताच्या कुरपे खातीर आज आमकां हें भाग. आज आमकां एक बसोंक आनी हांगासर शांत रितीन देवाचें उतर आयकूंक कितल्यो शिकवण्यो न्ही. आमकां मिसा गेल्यार कितलो वेळ मेळटा देवाचें उतर. 5 या 10 मिनटांनी गी. तातूंत संवसारी गजाली. पूण हांगासर सगळो दीस खंय सारी आसा गी. आज मोगाच्या भावा भयणो त्या खातीर आनी मुखार ही कुरपा वेळा काळा पुर्वीच क्रिस्ता जेजू मारिफात ताणें आमकां दिल्ली आनी आतां आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या दर्शना मुखांत ताणें ती उगडापी केली. जेजूचें दर्शन तुका या म्हाका जाल्ल्या खरीच आमी जेजूच्या एकवटांत रावंक शकना. जेजूक आमी प्रगट करचें सोडया. जेजूचें उतर वाचूंक आमकां एक पळयत पुस्तकांत एक वाचप वाचूंक सयत आमकां जावचें ना. जेजूक वळखल्या शिवाय आज कित्याक हांव सांगता जेजूक हांव वळखलां. जेजू कोण म्हणून जाणा जाला. ह्या वरवीं मोगाच्या भावा भयणीनो जाता शिवाय ना तर जायना आमकां. जेजूक वळखा. आनी मुखार ताणें मोरणाची पदवी नास केली आनी स्थापीत केल्ले जिवीत आनी अमरपण सुवार्ते मारिफात उजवाडा हाडले. ह्या सुवार्ते मारिफात आज उजवाडाक आयला ना. आज म्हज्या जिवितांत या तुमच्या जिवितांत उजवाड आयला जाल्यार ह्या सुवार्ते वरवीं मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी ही सुवार्त जावंक जाय मुखार. देखून ह्या सुवार्ते खातीर जुवांव एक विश्वासी शिपाया भशेन वावुरला. जुवांव ह्या सुवार्ते खातीर एक शिपाय कसो वावुरला. जुवांवचो शुभ वर्तमान आवस्वर 1:19 वाच. जुवांवचो शुभ वर्तमान आवस्वर 1:19. कोण तूं म्हूण विचारूंक जो देवानी जेरुजालेमांतावन याजकांक आनी लेवितांक धाडलेल्या वेळार जुवांवन दिल्ली साक्ष ही हांव क्रिस्त न्हय म्हूण ताणें कितेंच लिपय नासतना सत आसा तशें स्पश्ट सांगलें. तूं कोण तर एलिया म्हूण तांणी ताका सवाल केलें. न्हय म्हणालो तो. हांव एलिया न्हय. तांणी परतान विचारलें तूं एक प्रवादी. ताणें जाप दिली हांव न्हय. हांव प्रवादी न्हय. ते म्हणाले तर तूं कोण म्हूण आमकां सांग. आमकां धाडलेल्याक आमी पाटी जाप दिवंक आसा. तुजे विशांत तूं कितें म्हणटाय. जुवांवन तांकां इजाया प्रवादेच्या उतरांनी जाप दिली. सोम्याची वाट नीट करा म्हूण अरण्यान बोब मारतेला सोताळो हांव. ताणें कितेंच लिपोवना मोगाच्या भावा भयणीनो. जुवांवन कितेंच लिपोवना. सोम्याक साक्ष जावन जियेलो. सोम्या खातीर सगळें जिवीत झुजलो. पळयत पुस्तकांत जायते दाखले आसात. सोम्या खातीर जियेल्ले, जेजू खातीर जियेल्ले आनी मनीस ह्या जेजू खातीर जियेल्ल्यांची पाट धरून गेलो. पूण जुवांव सोम्याची पाट धरून गेलो, जेजूची पाट धरून गेलो आनी जेजू जावन आसा सोडवणदार म्हूण ती वाट दाखोवन गेलो. आनी मनीस फटवून पडलो. मनीस ह्या जेजूची वाट वेल्ल्यांची पाट धरून गेलो आनी जिवीत होगडायलें. पूण आज आमी हें सक्कड सांडून जेजूचो पाटलाव करूंक आयले. हांव जेजूचें उतर आमी आयकूंक आयले. हांव जेजूक साक्ष जावन जेजू खातीर कितें तरी म्हज्या जिवितांत हांवें करी जाय. कित्याक म्हज्या खातीर ताणें रगत वरयलां आनी म्हाका जिवीत दिल्ल्या म्हज्या जेजू खातीर
हांवें कितें तरी, कित्याक आज म्हाका रगत व्हरोवची गरज ना, पूण म्हज्या जेजू खातीर हांवें झुजय. जेजूचें नांव उंच उबारी जाय आनी तेन्ना जेजू तुका म्हाका उंच उबारतलो. हेंच भाग हर एकल्यांक देव फावो करून दी म्हण मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.